नमस्कार, हांव सरिता सरितास गोवन रेसिपींत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आज आमी करुया गाजर शेवयाची खीर. खीर करपाक एक वाटी हांवें शेवयो घेतल्या, दोन वाटी गाजर किसून घेतला, अर्दी वाटी हांवें ड्राय फ्रुट्स घेतल्या. ड्राय फ्रुट्स घेता आसतना तुमकां जे आवडटा त्या प्रमाणे घेयात. गॅसार हांवें आयदन तापत दवरलां, तातूंत हांवें एक चमचो तूप घातलां. गॅसाची फ्लेम हांवें लो दवरल्या, तातूंत हांव ड्राय फ्रुट्स घालून मातशें तळून घेता. ड्राय फ्रुट्स मातशे रोस्ट करून घेवपाक जाय. आतां पयली आमी शेवयो भाजून घेवया. शेवयो आमकां मातशें रोस्ट करून घेवपाक जाय. गॅसाची फ्लेम लो दवरून रोस्ट करपाक जाय. कायलीन हांव परत एक चमचो तूप घालतां. तातूंत घालता किसून घेतिल्लो गाजर. गाजर मातशें तुपार तळसून घेवपाक जाय. 3-4 मिनटां गाजर आमकां लो गॅसाचेर तळसून घेवपाक जाय. गाजर तळसून जालें तशें तातूंत हांव शेवयो घालतां. ह्यो शेवयो आमी पयलीं तळसून घेतल्या. आतां हातूंत आमकां दूद घालपाक जाय. हांवें 1 लिटर दूद घेतलां. दूद घालून मिक्स करून घेवया. आनी आतां हाका बरो खतखतो येवपाक दिवपाक जाय. तातूंत हांव अर्दी वाटी साखर घालतां. साखर घालता आसतना तुमकां जितले गोड जाय त्या प्रमाणे घालात. अर्दो चमचो घालता वेलचीची पावडर. मिक्स करून घेवया. खीर खतखतपाक लागली, तातूंतले शेवयो शिजोवन घेवपाक जाय. शेवयो बरे शिजपाक दिवपाक जाय. तातूंत हांव घालतां ड्राय फ्रुट्स. शेवयाची खीर बरी खतखतपाक लागली, तातूंतले शेवयो गाजर बरें शिजलें. आतां हांव गॅस बंद करतां. गाजर आनी शेवयाची खीर तयार आसा, रेडी आसा. खूब रुचीक लागता, टेस्टी लागता. तुमी नक्की करात. म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करात, शेअर करात, तशेंच म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेवन. तो पर्यंत मस्त खायात, स्वस्थ रावात. देव बरें करूं.